मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हांवें सांगलें आज आमी गब्रियल गोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडिल्लें फेस्त आमी आचरण करता. आज तो 9 म्हयन्या उपरांत क्रिसमस आमी आचरण करतले. एका आध्यात्मीक चिंतपा प्रमाणे इमॅन्युएल म्हणलो शब्द सगळ्या पवित्र पुस्तकाचो आत्मो आनी काळी जावन आसा. असाल्या नांव आसोवें तरणाटी स्त्री गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जावचे प्रवाद अख्ख्या सोडवणेच्या चरित्रेंत म्हत्वाचो हो जावन आसा. आमी म्हणटा मेस्सिया प्रवाद. हेब्रेव भाशेन गर्भेस्त शब्दाचो मूळ शब्द एका आमकार युवतीक दाखयता. मनशाच्या योजना प्रमाणे न्ही, मागार देवाच्या योजने प्रमाणे ही प्रक्रिया जाता. ताचे शिवाय इमॅन्युएल वा देव आमच्या संगता म्हणलें नांव देव मनशा लागीं आनी मनशा मदें जाता आनी हें ताचें दैवीक योजन तो कळयता. देव मनशाचें रूप घेवन मनशाच्या कश्टांत सुखांत एक जाता. एका काळार समजणी आसली देव आमचे जावन वैश्य आसा, कित्याक तो पवित्र आनी ताचे लागीं वचूंक जायना म्हणली समजणी आसली. असाल्या पातळीचेर संकुवारींत जावन देवाच्या गर्भकुडींत आमी म्हणटा सर्वांक वचून परवडपी नातली. पूण आतां देवूच आमचे मदें आयला. इस्रायल लोकांच्या जिवितांत जेरुसलेमाच्या देवान आर्कुपेट ताबेर्नाकल आमी म्हणटा मुखेल स्थान घेतलें तर ह्या द्वारे सर्वेस्पो आमच्या संगता आसा. कित्याक तो जावन आसा इमॅन्युएल देव आमच्या मोदेगाक आसा. ह्या फेस्तान आमकां कसलो संदेश दिता गे म्हणून मोरयेन देवाच्या कुशेक गलतीमान केलें. देवान मोरयेक विंचलें एक विशिश्ट आपोवणें. आमकांय देवान एक आपोवणें दिलां कुटुंबाच्या भितर. हें आपोवणें आमच्या अभ्यासा प्रमाणे जियोवंक आमच्या जिवितांत देवाच्या योजना गलतीमान घालूंक आनी मोरये बरें सांगूंक हांव जावन आसा सर्वेस्पराची चरण दासी. तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं दी. तितलें सरीसणे कश्ट कित्याक म्हळ्यार देवाची कुशी जाणा जावचें आनी त्या प्रमाणे करचें हो जावन आसा पुरेस. जेसिमोनाक मळो जेसिमोने मळ्यात मागल्या बरें बाबा म्हजी कुशी न्ही, म्हाका तुज्या कुशे प्रमाणे जावं दी. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय बाबा तुज्या हातांत म्हजो आत्मा आपोवंक सलेसणी कश्ट पळोवंक आमचें मागणें आनी आमचें उलयता सांगाता वचूंक आसा. त्या मागेर